काल एक ट्रॅजिक इन्सिडेंट जाल्लो आसा हांगासर लास्ट स्टॉपाचेर म्हाजे वॉर्ड नंबर 21 सात म्हशी ज्यो म्हाका दिसता खंय तरी हांगा रेल्वे लायनीचेर बसलेल्यो ते काल सांजचे तांकां एक ट्रेनींग तेंचे आपटोवन तांकां एक्सिडंट जावन भितर सातांतले स जाण बफेलो जे आसा त्यो मेल्यो आनी एक आसले काफ धाकटे ते इंजर्ड जाले. ते इंजर्ड आहा तांकां आमी इमिजिएटली गाडी केली आनी आमी ताका ध्यान फाउंडेशन केप्या ट्रिटमेंटा खातीर आमी ताका रातरात काल आमी शिफ्ट केले. आनी आतां हांव ऑलरेडी आमचे रेल्वेचे ऑफिशियल आसा तेंचे कडेन उलयलां. आमचे वास्कोचे आमदार कालूस पाप तेचे कडेन सुद्दां हांव उलयलो. आनी आतां आमी सगळे जाण मेळोन ते आतां आमचे कार्कस जे आसा ते कशें डिस्पोज करपा तेज्या लागून आतां आमी आयज सांजचे म्हटलें तेजेर डिसिजन घेवन आयज सांजचे म्हटल्यार आमी ते डिस्पोज करपाचे आमी चिंतलेले आसा. म्हाका दिसता पिपल फॉर एनिमलाचे स्टाफ जेंच्यांनी काल ताबडतोब तेंकां न्यूज मेळटात ते हांगासर येयले तेंच्यांनी ते शिफ्ट करपाक इतके हेल्प केले तेंचे सुद्दां हांव देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी काल खरेंच बरें काम केल्लें आसा.